साइड में रुके थोड़ा। Konkan Railway had floated a tender for rent a bike service provider at the stations in Goa. So, our chairman and managing director Konkan Railway, Sri Santosh Kumar Jha, had a meeting with Honorable Chief Minister of Goa, and consequent to that, the tender has been cancelled by Konkan Railway since there was a lot of opposition from the local service operators for operating these services at the station. So Konkan Railway has cancelled this tender. हय फाटल्या दिसा जाल्लें ॲप तेंच्यानी हाडलेलें EV कार EV टॅक्सी कितें हाडटा म्हणटाले. सो गव्हर्मेंटाक आमी आमचें एक हें दिल्लें की सांगलेलें आमी की बाबा सरकाराक सांगलें मातशें हेजेर लक्ष घालून पळय आनी तें मातशें स्टॉप कर म्हणून खंय तरी. सगळे जाण टॅक्सीचे गोंयचे जितले टॅक्सीवाले तेंच्यांनी सगळ्यांक वचून सांगलें की CM वचून मेळ्ळे आनी तेंच्यांनी सांगलें की हें सगळें बंद कर म्हणून. सो तेंच्यांनी ते सरकारान आयकून घेतलें आमचें. हेज्या बद्दल देव बरो करूं तेका. CM बाबाक म्हणटा हांव देव बरो करूं तुमकां की तुमी लक्ष घालून मातशें पळयलें. तशेंच आतां थंय फुडें सुद्दां गोंयचें 17 लाख सुमार पॉप्युलेशन आहा. 17 लाख पॉप्युलेशना भितर तुमी कार कितले घालता, रेंट कार कितले घालता, कितले टॅक्सी घालता, कितली ॲप घालता. गोंयांत कितलीशी ॲप जालेली आहा. एग्रिगेटर मेळत ते जाय फाय सुटलेले आहा. ते एग्रिगेटरांचेर मातशें तरी खंय तरी लक्ष घालून तेंकांय खंय तरी स्टॉप करा. हांगा पळय कावंटर हांगा घातला. गोवा मायल्स जालो. गोवा मायल्स आमी कांयच घेवं वचना. हांगा गोवा ॲपूय म्हणून घातलेले. ते एग्रिगेटर कितले बरें आमकां नाचयतले. तेंचे गोंयकार बाबडे जोडून कितें खाता तेंकां खावनी न्हू. एग्रिगेटर सगळे वयता थंय एग्रिगेटर हे सगळे फोडफोडून मारता आमकां सारके. तो एग्रिगेटराचेर मातशें लक्ष घालपा जाय. CM बाबान मातशें लक्ष घालून पळोवपा जाय आतां कशें स्टॉप केलें तशें तेंकां थंय स्टॉप करपा जाय. सो हांगा येल्लो ब्लॅक ज्यो गाडयो आहा रेल्वे स्टेशनाचेर जितल्यो हे आहा येल्लो ब्लॅक टॅक्सी आहा करमळी थिवी जावं काणकोण आनी पेडणे जे टॅक्सीवाले आहा ते बेजारल्या सारके आतां. म्हणजे इतल्यो गाडयो रस्त्यार देंवप म्हणल्यार फकाणां न्हू ही. आतां ॲप घातल्या ते गोवा ॲप आहा ते इल्लिगल चलता पूण ते सुद्दां बंद करपाचें हेंच्यांनी. कित्याक म्हणून इतल्यो गाडयो घालता समजना म्हाका. पूण हेजेरूय मातशें CM बाबान लक्ष घालून मातशें ते पळयचें मातशें. तेंकां देव बरो करूं म्हणटा हांव. इफेक्ट येयलेलो आहा. आमी 24 वरान एक नंबर मारता हांगासर. पयलीं एक 24 वरान 2-3 नंबर पडटाले. आतां तेय ना. थंय ते मायनस जाता आनी आमी रेल्वे कसो पयसो भरपा जाय हेंय आमकां समजना आतां. आमी कन्फ्यूज जाले आतां. सो हेजेर मातशें पळय म्हणटा CM बाबान मातशें लक्ष घालून पळयचें तेजेर दोतोर बाबान. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव तुमकां मिडियाक सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा कित्याक तुमच्या मार्फी ते सगळें जाल्लें कारण तुमच्या मार्फी ते सगळें जाल्लें आसा. कित्याक तुमी हो रेज केल्लो आवाज आमचो सगळें गोंयभर पावयल्लो आनी आयज तो कानार पावोवन आनी ते ऑथॉरिटी कडेन पावोवन आयज तो स्क्रॅप जाल्लो आसा. आनी सगळे गोंयभरच्यान आमकां जो सपोर्ट येयल्लो आसा पळय जो आमच्या हेच्या खातीर जे टॅक्सी भावचे खंयच्या दुसरे खंयच्याच्यान सपोर्ट येयल्लो आमच्या हेच्या खातीर सपोर्ट तांकां सगळ्यांक काळजांच्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी मेन म्हणल्यार तुमकां आमी म्हणलेलें जालेले आमी हो मुद्दो आमच्या आमदारा कडेन मांडले म्हणून आनी हो आमी आमदारा कडेन जे मांडले पळय हांव स्पेशली थँक्यू म्हणटा आमच्या मडगांवच्या आमदाराक सर दिगंबर कामताक. कित्या खातीर जेन्ना आमी तेजे कडेन हो मुद्दो म्हणलो तो नासलो आवट ऑफ स्टेट आसलो आवट ऑफ कंट्री आसलो. तेणी आमकां थंयच्यान मेसेज पावयली हो गोवा गव्हर्मेंट आसा पळय हो परमिशन दिवपाना ना आपलें परमिशन आसपाना म्हणून हो स्क्रॅप जातलो आनी आपूण जेवण आसा म्हणून सांगलेलो. आयज ताका आमी सगळे टॅक्सीकार आमचे भाव आसा पळय त्या काळजांच्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हो व्हडलो मुद्दो आमचो सॉल्व जाल्लो आसा. कित्याक जर तर तो येयल्लो हांगा ॲप जर तर येयल्लो रेंट बायकाचो जाल्यार आमचो सगळो फूल गोंयभर टॅक्सीचो बिझनस काबार जाल्लो आनी बारीक लोकांचो तो पायलट जो कोण आसा तेंचो सगळो बिझनस काबार जाल्लो. आयज हांव तांकां थँक्यू कित्याक म्हणटा तेणी म्हाका एक उतरार तेणी एक मॅसेजर धाडले आपल्या चेड्या थ्रू मेसेज पावयली सविराज कामतीक मेसेज पावयली कित्याक म्हणून गोवा गव्हर्मेंट परमिशन दिवपाना आनी प्रमोद सावंता कडेन आपूण ऑलरेडी उलयल्लो आसा. सो तुमी टेन्शन घेनाका आपूण तुज्या वांगडा सदांच आसा म्हणून. सो आमी देव बरें करूं म्हणटा सराक म्हणटा दिगंबर सराक म्हणटा आनी तुमकां मिडियाकूय म्हणटा सगळ्यांक कित्याक तुमी आमचो आवाज सगळ्या गोंयभर पावयलो आनी हे तुमच्या खातीर आमचें काम जालें. गोंयभरच्यान जो सपोर्ट येयलो पळय तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. अशेंच आमच्या वांगडा रावचें आनी टॅक्सी जो लोकलांचो बिझनस आसा पळय तो प्रमोट करपाक आमच्या सदांच वांगडा रावचो.